प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. माझे नाव लीना केरुबीन डिसोजा. 2019 म्हजो घरकार अचानक एक्सिडंटान पिड्यार जालो. त्या उपरांत म्हाजो चेडो एक दीस गोंया गेलेलो आनी तेन्ना लॉकडावन आसले तेन्ना येता आसतना तेचो अचानक एक्सिडंट जालो आनी तेजे स्पायनल कॉर्डचे ऑपरेशन जावचें आसलेलें. आमी हॉस्पिटलान व्हेलो. म्हाका सकाळचें कळलें कित्याक हांव तेन्ना डिप्रेशनान खूब आसलेली. रातची अचानक उठ्ठाली आनी हांव बरी नासलेली. तरी म्हाका ती कोणेन सांगूंक ना चेडोक हॉस्पिटलान दवरला म्हणून. सकाळचें म्हाका कळल्या उपरांत हांव हॉस्पिटलान गेली. त्या डॉक्टरान सांगलें तेजें स्पायनल कॉर्डचें ऑपरेशन करूंक जाय. हिसर बरे डॉक्टर कोण ना, ताका कोल्हापूर व्हरूंक जाय आनी 3 लाख ते 5 लाख पर्यंत ताका खर्च आसतलो म्हणून. हांव ताका कोल्हापुराक व्हरता. डॉक्टर म्हणूंक लागली असली माय सगळ्यांक मेळोंक जाय म्हणून. आनी हांवें ताका कोल्हापुराक एडमीट केलो. कोल्हापुराक एडमीट केल्या उपरांत जे दिसा ऑपरेशन आसलेलें ते दिसा आमी ब्रदर विल्सनाक हांवें फोन केलेलो चेड्याक माग म्हणून जेजू लागीं. आनी आमी ते दीस सकाळ पासून ऑपरेशन देंपारा जायसर आमी दिमेर आसलेल्या. ऑपरेशन इतलें सक्सेसफूल जालें. हांवूच नको आमी दिमेर आसतना आमकां फोन येयलो आनी तो रोखडोच म्हाका दिसता अर्दे वराच्या आदीं चेडो म्हाजे लागीं कोल्हापूर विन्स हॉस्पिटलानसून म्हाजे लागीं उलयलो, मम्मी कशी आसा तूं? हांव एकदम बरो आसा, तूं टेन्शन करूं नाकाय. ही म्हाजी पयली गवाय. आनी तो त्या स्पायनल कॉर्डानसून आयज खूब बरो आसा. तो गाडी चलयता, ड्रायवींग करता, सगळें बरें आसा. म्हजी दुसरी गवाय जावन आसा. ह्या दिसांनी जायते प्रॉब्लम आमच्या घरा बेन येयलेले. आमचे दुकान आसलेले, आमचो सुवात आसलो थंयसरूय एक आसा, थंय कोण तरी जाय आसलेलो. हांवें मागोंक ना पूण चिंतनांनी म्हाजे आसलेले. पूण आतां हांव 2-3 म्हयने प्रेयरी घेता आनी ब्रदरी लागीं उलयल्या आनी हांव सगळे म्हजे मागणे तेच्या हातीन म्हाजे सगळे प्रॉब्लम एक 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 अशें सुटावे जाय. हांव नको म्हाज्या संगात आनी ब्रदरा वरवीं जेजू खूब आनी खूब चड चड कार्य करता म्हणून जेजूक हांव आर्गां दिता, दिनवास दिता आनी हालेलुया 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 म्हणटा. थँक्यू जीजस.